आयज आता आमच्या वांगडा निलेश कापराल बाब जे आमदार आहा वळूगा तेंच्यांनी भेट दिली गोंयचे साहेबाचे मिसाक लागून येयल्ले कितें सांगूंक सोदता तुमी हे फावटी जे एक्सपोजिशन आसा तेजे बद्दल? एक्सपोजिशन आज नव्यान मिसाक हांव येयल्लो बरें साफ सुथरा पयली भशेन ना कमिटीन बरें करून काम वेवस्थीत केल्लें आहा आनी म्हाका दिसता सरकारानूय बरो तेंको दिल्लो आहा सो एक बरी गोश्ट जाल्ली आसा आनी म्हाका दिसता आयचे हे जे एक्सपोजिशन हे विकाक आसा हे सोमनांनी आसा ताका सगळे गोंयचे तशे गोंयचे भायल्या लोकांनी येवन एक्सपोजनाचें व्हेरिफिकेशन घेवचें मिसाकूय एटेंड जावची आनी सन फ्रांसिसाचे बेसांव घेवचें. सर हे फावटी अशें दिसून येयलां की जे आंगण बीन करताले पळय ते लोक दिसना हिंगा ना पळय आंगण कोण येता ते लोक आंगणाक सदांच येतले तांकां कोण हाडूंक शकना सो तेंच्या मनान कितें आहा तें आमकां खबर ना सो आमी वर्सा वर्स येता आनी हे फावटी मिसाक नव्यानाक येयल्ले आसा आनी मागीर व्हेरिफिकेशन येतले परतून सो लोकांच्या मनान कितें आसा तें लोकांक खबर आहा तांकां मे बी लोकांक दिसलें की गर्दी खूब आसतली तांकां त्रास जातले पूण ते भशेन हांव तुमकां तुमचे मार्फत रिक्वेस्ट करता की तशी गर्दीन भितर येवचें तशी गर्दी ना आनी लोकांनी येवन आपणाचें जें आंगण वर्सा वर्स करतले तें कायमची दवरची. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.